आनीक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आमचो बाब विरेश बोरकर वॉज ओनली डिफेंडिंग द रायट्स ऑफ हीज कॉन्स्टिट्युएन्सी. पूण आज आमी जरी तर एक आमदाराक ज्या पद्दतीन हो सरकार भ्रष्ट जुमला पार्टीचो सरकार म्हणजे दादागिरी हुकुमशाय बंद जावपाक जाय आनी एक क्लियर कट मेसेज गोंयकारांनी ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टीच्या मनशांक दिवपाक जाय. आनीक त्याच पद्दतीन आमी मागता की आमी आमचे भेदभाव सोडून सगळे गोंयकार कशे एकठांय जावपाक जाय. फाल्यां जेन्ना बाब विरेश बोरकरान इज ऑन हंगर स्ट्रायक एक जेन्ना अपील केलेलें आसा एंड आय अपील टू ऑल दी NGOs, ऑल गोंयचे मोगींग पॉलिटिकल पार्टींक त्याच पद्दतीन सगळे एक्टिविस्टांक की आमी फाल्यां ह्याच जाग्यार ह्याच पवित्र जाग्यार आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाक जाय इन द इंट्रस्ट ऑफ गोवा, इन द इंट्रस्ट ऑफ आवर फ्युचर भुरगीं. आनी त्याच पद्दतीन जो मोग आनी आशिर्वाद तुमी सदांच गोंयकारांक दिलेलो आसा त्याच पद्दतीन आमी फाल्यां 10 वरांचेर ह्याच जाग्यार एकठांय जातले म्हूण सगळ्यां कडेन हांव मागतां. आज आमी कितें जालें तें सगळें चोयलो आहा. आमगे विरेशाक आज कितकोन मॅन हँडल केलो तो चोयलो आहा. हो मुवमेंट मुखार वचपाक गरज आहा आनी हो मुवमेंट मुखार वयतो जाल्यार सगलो गोंयचो लोक एक्टिविस्ट भाव आमगेले NGOs सगळे पॉलिटिकल पार्टी लिडर्स सगळे जे गोंयकार आज आहाय आमगेले जे गोंयकार झुजताय आपआपल्या वाड्यांनी जे आमगे पार्टी व्हॉलंटियर्स आहाय सगळे पार्टी व्हॉलंटियर्स कार्यकर्ता हेंक सगळ्या मूल माताय फाल्यां आयतराक 22 तारखेर आझाद मैदानाचेर हिंगा पणजे 10 वरांचेर तुमी येचें जात तेम बसी करच्यो बसीन लोकां हाडचे आमी बस करतले सगळ्यांनी येचें. इनफ इज इनफ. जी जस्टिन फेर्दिन रेबेलो टीम आहा तांकांय हांव उल माताय सर जस्टिन फेर्दिन रेबेलो तूंय यो तुकाय उल माताय तुगे टिमाकूय घेवन यो सगळे एक्टिविस्ट भावंक सगळ्यांनी येचें. विरेशा थँक दिया 39A हो स्क्रॅप करचे बगर आमी आलोच न्हू. आनी हे घटसाणेचें जे आमकां हे आज हो मुवमेंट चालू केला ते घटाय दिवपाक सगळ्यांनी येवचे फाल्यां. जशें विरेशान सांगलें सकाळी 10 वरांचेर सगळ्यांनी आझाद मैदानाचेर येवचें म्हणून. तशेंच आज आमी आतां युनायटेड एक अपील करता सगळ्यांक की जे NGOs आसा एक्टिविस्ट आसा आनी गांवांत वाड्यार जे कोण गोंयांक लागून आमच्या वाड्याक लागून झगडटा जे पार्टीचे कार्यकर्ता व्हॉलंटियर्स आसा आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा ते सगळ्यांनी प्लीज टायम काढून फाल्यां संडे आसा सकाळी 10 वरांचेर आझाद मैदानाचेर येवचे. आनी आमी स्पेशल अपीलूय करता आमचो परदीन रिबेलो सर आसा तो 39A तेणी एक आतां बिल ड्राफ्ट करून सगळ्या MLAंक दिल्लें आसा. हांव मागता तेच्या कडेन ही जी फायट आसा ही 39A जी चालू केल्ली आसा चालू जाल्ली आसा हे फायट जी आसा हे प्रोटेस्ट आहा तो आनी स्ट्रॉंग करपाक तुमचे प्रेजन्स आमकां हांगा जाय, तुमचे टीमीचे प्रेजन्स जाय, तुमचे गायडन्स तुमची मेंटरशीप आमकां सगळ्यांक जाय. सो तुमी सगळ्यांनी मुद्दाम ह्या प्रोटेस्टाक येवचे. आनी हांव मागता सगळे एक्टिविस्टां कडेन NGO कडेन परदीन सरा कडेन आनी बाकीचे जे एक्टिविस्ट आहा तेंच्या कडेन की तुमी तुमच्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मा वयल्यान लोकांक अपील करा लोकांक की हांगा सकाळी 10 वरांचेर तुमी येवचे म्हणून. आनी कित्याक प्रत्येक जाणान जर अपील केली आनी प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीन जर अपील केली जाल्यार तेंचे फॉलोवर्स आसतले, वोटर्स आसतले, सपोर्टर्स आसतले ते हांगा पावतले आनी गोंयकारांची स्ट्रेंथ आनी पावर कितें आहा ती हे BJPक पळतली. देव बरें करूं. आयज ते MLA विरेश बोरकाराक जे इनजस्टीस जाल्या त्याचे प्रोटेस्ट करपाक आनी ताका सपोर्ट करपाक फाल्यां 10 वरांचेर एक अपील केला विरेश बोरकारान ते सगळ्यांनी येवचें म्हणून. सो हांवूय तुमकां आमच्या सगळ्या गोंयकारांक अपील करता सगळे एक्टिविस्ट जावं NGOs जावं खास करून आमचे वेल्डे पासून सगळ्या लागीं मागता फाल्यां 10 वरांचेर येवचें आनी विरेश बोरकाराक सपोर्ट करचो आनी 39A आहा ते स्क्रॅप करपाक तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट मागता. देव बरें. आज जे विरेश बोरकाराक मॅन हँडल केलो निवडून आयिल्ले आमदाराक ताचे निशेधान आज सगळे लोक हांगा जमलेले. आनी आज विरेश बोरकारान जो हंगर स्ट्रायक दवरला तो ताका सपोर्ट करता आसतना एक अपील हांव करता की प्रत्येक गोंयकार जो आज हें पळयता कितें घडलां तें हें तुमचे फुडाराचो प्रश्न आसा, तुमच्या अस्तित्वाचो प्रश्न आसा. हो कसलोच पॉलिटिकल मूव न्हय. हांगा तुमी पळयला सगळ्या पार्टीचे लोक आसा. आमी गोंयकार म्हणून हांगा सगळे एकठांय जाल्या.
त्याच वतीन हांव अपील करता, हांव आमचे काँग्रेस पार्टीचे सगळ्या लोकांक अपील करता, कार्यकर्त्यांक अपील करता, लिडर्सांक अपील करता, वोटर्सांक अपील करता, तुमकां गोंयची चिंता आसा, भायर सरा, मोठे संख्येन फाल्यां भायर सरा, हांगा आझाद मैदानाचेर फाल्यां धांक या, हो सपोर्ट दिवपाक जाय. जांच्यांनी विरेश बोरकाराक मेन हँडल केला पुलीस ऑफिसरांनी, तांचेर एक्शन जावपाक जाय आनी 39A जे केला तें स्क्रॅप करचो हो डिमांड करपा खातीर आमचे पार्टीचे लोकांक अपील करता आसतनाच हांव सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीच्या लोकांक अपील करता, बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांक अपील करता की तुमी आज तुमचे पॉलिटिकल मास्टरांचे ज्यो डायरेक्शन आनी ऑर्डरी आहा त्यो सायडीक दवरा आनी आज हो मुवमेंट सपोर्ट करपाक गोंय वाचोवपाक भायर सरा. 70च्या लोकांक अपील करता की 70च्या लोकांनी आज गोंयान कितें चलता ते पळोवचें. 70 म्हणटा ती दिपाजी राणेची पवित्र भूमी आनी ते दिपाजी राणेचे मुवमेंटान आमी पळयला की जो फ्रिडम गोंयचो लिबरेशन जो स्ट्रगल जो सुरू जाल्लो, इतलो रिवोल्ट जाल्लो, तो रिवोल्ट म्हाका दिसता 70च्या लोकांनी हांगा मोठ्या संख्येन फाल्यां येवचे आनी हो 39A जो भस्मासूर गोंयान तयार जाला तो स्क्रॅप करपाक सपोर्ट करचो. नमस्कार. तुम्ही आज सगळ्यांनी पळयलें आमदार विरेश बोरकारा बरोबर कसो अन्याय जालो तो आणि तुमकां सगळ्यांक मनान खंय तरी चिंतलां आसतलें तुमी की एक आमदारा कडेन असो व्यवहार जावंक शकता जाल्यार एक सामान्य गोंयकारा कडेन कितें जावंक शकता हे तुमी तुमच्या मनान हो विचार आयलो आसतलो. आमी आज आसा हांगा आझाद मैदान, हांगा आझाद मैदानाचेर हांगा एक हें आसा, स्तंभ आसा आनी थंय सगळे जे गोंयांक मुक्ती दिली तांची सगळीं नांवां हांगा बरयल्लीं आसा. इतल्या लोकांनी बलिदान दिलो, आपल्या जिवनाचो बलिदान दिलो आमकां मुक्ती मेळोवपाक, आमकां आझादी मेळोवपाक, म्हणून आमी हांगा आझाद मैदानार उबे आसा. पूण जेन्ना सरकाराची वायट कामाच्या विरोधान कोण उलयता तेन्ना ताचें तोंड बंद करपा खातीर कसो व्यवहार जाता, ही आझादी न्ही. सो फाल्यां हांव मागता की सगळ्यांनी, सगळ्या गोंयकारांनी आपली पार्टी सोडून, आपलो धर्म सोडून, आपली जात सोडून सगळे गोंयकार म्हणून हांगा येवचे, आमची आझादी परत आमच्या हातान घेवपाक फाल्यां 10 वरांचेर आझाद मैदानाचेर आझादीची लढाई परत सुरू करूया. विरेश बोरकरांच्या वांगडा बायेचे ट्रायबल